देवान जसो आयज आमचो मोग केलो तसोच आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. हेंच तर पयलें आमचें काम जावन आसा. मोगाळ बाबळांनो, पावलून बरयल्ल्या गालिस्करांच्या चिटीचें आमी शिकप करतात. आनी आतां आमी निमाण्या आविसरांत पावलेले आसात. म्हणजे गालिस्करांचो 6वो आविसर हातूंत आमी पावलेले आसात. ह्या आविसरांत आमी कांय थारावीक म्हत्वाच्योच गजाली पळयतले. हो सगळो आविसर आमी पळोवचे ना, तर ह्या आविसराच्या पयल्या 2 वळींनी आमकां पळोवंक जाय. मोगाळ भावणांनो, आमच्या सदाच्या जिविताचो 3रो पावणो आयज आमकां पळोवंक जाय. आमचें जिवीत कशें आसा, आमचें जिवीत कोणाक मानता आनी आमचें जिवीत बरें जातलें जाल्यार आमी कितें करूंक जाय तें म्हत्वाचें जावन आसा. भावार्था वरवीं आयज आमचें थारण जावंक पावलेलें आसा. जर आमकां भावार्थ नासलो तर आमचें थारण जावचें नासलें. सुमर्ती वरवीं आमचें थारण जावंक शकना आनी सुमर्ती वरवीं आमी थारण जोडूंक घेवंक शकनात. थारणाचें देणें फकत दुनिया जेजू क्रिस्ता वरवींच आमकां फावो जाता. पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन देवाचें उतर बरयलें आनी आयज तेंच उतर आमच्या आत्मीक जिविता पासत उपेगाक पडलें. देवाचें उतर आसलें त्याच पासत आयज आमी साल्वार जाले. मोगाळ भावणांनो, आयज जर देवाचें उतर नासलें जाल्यार तुका आनी म्हाका सोत समजून येवचें नासलें. आयज जायत्या लोकांक हें सोत खबर ना, त्याच पासत ते चुकतात. ते नकत देखूनच पातक करतात. आपणें कितें करचें आनी कितें करचें न्हय हेंच तांकां खबर ना. देवाची भिरांत जर तांचे भितर आसली जाल्यार ते आयज केदींच चुकचे नासले. मोगाळ भावणांनो, भावार्था वरवीं जाल्लें थारण आनी पवित्र आत्म्याचें फळ क्रिस्तांव जिवीत दाखलो करता. कशें तें आमी ह्या आविसरांत पळयतले. आमी आतां गालिस्करांच्या 6व्या आविसराची पयली वळ वाचूया. भाव भयणांनो, कोण एक मनीस कसल्या एका गुन्यांवाक सांपडलो जाल्यार तुमचे मदें कोण भाग्यवंत आसात तांणी ताका बोलेपणान बूद दिवन मार्गार हाडचो. तुमी जण एकल्यान आपलीच चोत्राय धरची, कित्याक तुमी तशींच ताळणेंत पडशात. ह्या वळीन कोण मनीस हें उतर खंयच्याय एका क्रिस्तांव दादल्याक व क्रिस्तांव बायले पासत उपेगान हाडलेलें आसा. तातूंतलो गुन्यांव हो शब्द आतां आमी पळयतले. तो ग्रीक शब्दांतल्यान घेतलेलो आसा. तो पॅराटोमा हाज्या पासून घेतलेलो आसा. ह्या पॅराटोमा शब्दाचो अर्थ जावन आसा सोकला पडलेलो. हो गुन्यांवकारी असोय जावंक पावता. आडकळप असोय ताचो अर्थ जावंक पावता. ह्या शब्दाचो अर्थ व्हड पातक असो जायना, तर व्हड चूक असो जावंक पावता. जर कोण अशे तरेन पातकान पडलो व अपराधान सांपडलो तर कितें करचें हें जें कोण सांगतात तें खूद आपूण चड आत्मीक जिवितान वाडलेलो आसात अशें दाखयतात. ते ह्या उतराक असो अर्थ लायतात की असल्या मनशाक दारेर धरचें, कारण ताणें ही व्हड चूक केल्ली आसा. इश्टानो, असल्या मनशाच्या विरुद्ध कांयच जरी केलें ना तरी भिरांतेचें अशें जावन आसा आनी असल्या मनशाच्या आड जायतें उलोवन आमी ताका गुन्यांवकारी थारयतात. मोगाळ भावणांनो, जेन्ना कोण एक भावार्थी तारणाक येता तेन्ना ताका सांबाळून घेवंक जाय. जरी तो तारणाक आयलो आनी तो पडलो
आनी ताणें पातक केलें तर ताका आमी मोगान सांगूंक जाय. कारण सगळे मनीस आमी पातकीच जावन आसा. कोणाच्याच भितर कांयच बरेंपण ना. पवित्र आत्म्याच्या वरवीं जण एकल्याची चूक देव दाखोवन दिता. मोगा इश्टानो, दुलोबाय हें पवित्र आत्म्याचें फळ जावन आसा. उदाहरण घेवचें जाल्यार जर एक भावार्थी मनीस चुकून पातकान पडलो तर ताच्या बायलेन ताजो द्वेस करूंक जायना. तर सोंसणीकायेन ताजे कडेन वागून ती ताजी चूक सुदारूंक तिणेन यत्न करचो. तिणेन ताका आदार करूंक जाय. ताजे कडेन झगडचें न्हय. मोगा भावडांनो, आयज जायते लोक अशे पातकान बुडोवन आसात की तांकां सुदारपी कोणूच ना. कोणे तरी तांकां बूद दिवंक जाय. कोणे तरी तांकां निटायर हाडूंक जाय. जर मनीस निटायर आयलो ना जाल्यार तसोच उरतलो. आयज तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत कित्याक दवरल्या? मनशाच्यो चुकी काडूंक न्हय, तर भावार्थ्यांक मोग दिवंक, तांच्यो चुकी बोगसूंक आनी तांकां न्यायनितीन वाडोवंक. मोगा भावडांनो, खरेंच आयज कुरुपां आमच्या थंय आसा त्याच पासत आमी ह्या संवसारांत जियेता. ना तर आमी केदींच मरून येतले आसले. आमच्या जिवितांत कितें बरेंपण आसलें? कांयच नासलें. मॅथ्यूवाचो 26 आविसर आनी 39 वळीन कितें बरयलां तें तुमच्यांनी वाचून पळोवंक येता. दुनियांत जेजू क्रिस्ता संबंदी जी सुंदर बाकितां केल्लीं आसात त्या बाकितां पैकी ह्या सुवातेर एक बाकीत सांगलेलें आसा. ह्या सुवातेर म्हणजे आयझयाचो 63 आविसर आनी 9 वळ. तांच्या सगळ्या दुखान तो दुखी जालो. ताणें आपल्या काकुतेन आनी मोगान तांचें तारण केलें. ताणें तांकां सांबाळ्ळें. मोगा इश्टानो, जेन्ना आमी पडटात तेन्ना तो आमकां सांबाळटा, पूण तो खूद पडना. इश्टानो, क्रिस्तान तर आमचें पसत जायतें सोंसलें. ताणें जें कितें आमचें पसत सोंसलें तितलें केदींच कोणें सोंसूंक ना. आनी हाज्या मुखार इतलें कोण सोंसचो ना. आनी आयज जे कोण तारणाक आयलेले आसात आनी जांचें तारण जाल्लें आसात तांणी सोंसणीकायेन रावूंक जाय. पवित्र आत्म्याची फळां तांच्या जिवितांत दिसून येवंक जाय. पवित्र आत्म्याच्या फळां संबंदी फाटल्या आविसरांत आमी म्हणजेच फाटल्या कार्यावळींत आमी पळयल्लेंच आसा. परत एकदां तुमकां त्या पवित्र आत्म्याच्या फळां संबंदी हांव सांगतां. पवित्र आत्म्याची फळां हीं मोग, कुशालकाय, शांती, सोंसणीकाय, मोयपास, बरेपण, खात्री, दुलोबाय आनी आपदमोणें. हीं सगळीं पवित्र आत्म्याचीं फळां जावन आसात. आनी हीं सगळीं पवित्र आत्म्याचीं फळां आयज भावार्थ्याच्या जिवितांत दिसती पडूंक जाय. मुखार पावलो हेंच सांगता की तुमी परिक्षेंत पडचे न्हय म्हूण तुमी सांबाळात. आपणाचो भाव जो चूक करता ताका बोटां दाखोवं नाकात. कारण तीच चूक तुमचे कडल्यान केन्ना तरी जावंक पावतली. त्याच पासत सोंसणीकायेन तांकां सांबाळून घेयात. गालेस्कारांक बरयल्ली चीट 6 आविसर आनी 2 वळ आतां आमी पळोवया. एकामेकाचो भार काडात आनी तशें करून तुमी क्रिस्ताची सुमर्त पायटल्यात. एकामेकाचो भार काडात. भार ह्या शब्दाक ग्रीक भाशेंत पवित्र पुस्तकांत 11 वेगवेगळे शब्द आसात. वेगवेगळे तरेचो भार काडप. भार म्हणजे दुसऱ्याचें दूख त्रास आपणाचेर घेवप. आयज आमी जर दुसऱ्याचें दूख आनी त्रास समजूंक शकले ना तर आमचो कितें फायदो? दुसऱ्याचे भार आनी दूख आमी समजूंक जाय. दुसऱ्याचो भार आमी काडूंक जाय. आयज कोणाकूच कोणाचें पडून गेलें ना अशें दिसता. जायते जाण आपणाचेंच घेवन आसात.
तांकां दुसऱ्याचें कांयच पडून वचूंक ना. भावार्थ्याचें जिवीत अशें न्हय. भावार्थ्यान फकत आपणाचें आनी आपणाच्या घरच्यांचेंच पळोवचें न्हय, ताका दुसऱ्याचें पडून वचूंक जाय. त्याच पासत आयज देवान ह्या संवसारांत आमकां दवरलेले आसात. मोगाळ भावडांनो, खरेंच भार हाजो दुसरो शब्द आसा तो म्हणजे वजें. मॅथ्यूवाच्या शुभ वर्तमानान ह्या संबंदी सारकेंच सांगलेलें आसा. कारण तुमी व्हड भार घेवन आसात, ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. हेंच जेजून म्हटलेलें आसा. मोगाळ भावडांनो, आयज संवसारांत कितले लोक आसात आनी कशे तरेचे आसात हें तुमी पळयतात. पूण भावार्थी लोक कशे आसात हें पळयात. जायते लोंगडे आसात, जायते कुड्डे आसात, जायते आरेन पडलेले आसात, जायते जाणां कडेन काम जायना. पूण तांकां आदार करतलो कोण? जांच्या लागीं आसा तांच्यांनी तांकां आदार करूंक जाय. म्हणजेच तांचो भार तुमी काडूंक जाय. ना तर आमची ग्रेसकाय कित्याक? आमी ह्या संवसारांत जायती ग्रेसकाय एकठांय करतले आनी एक दीस मरून वेतले. आमच्या फाटल्यान आसलेली ग्रेसकाय कोण व्हरतलो? कोणा पसत आसतली? ताजो उपेग बऱ्या पसत जातलो काय वायटा पसत जातलो हें आमच्यांनी सांगूंक जायना. मोगाळ भावडांनो, रागार जायनाका हांव सांगता म्हूण. तुमच्या लागीं जायती ग्रेसकाय आसत, पूण ती कोणा पासत? तुमच्या भुरग्यां बाळां पासत? तुमची भुरगीं बाळां ताजो बरो उपेग करतलीं अशें तुमकां दिसता? जर देवाच्या वावरा पासत आनी सोबेंत आसलेल्या गरीब भाव भयणां पासत जर ती उपेगांत हाडली तर सर्गीच्या राज्यांत तुमकां कितलें इनाम मेळचें ना? मोगाळ भावडांनो, आयज आमकां कोणाचेंच पडूंक ना. त्याच पासत आमी दुसऱ्याचो भार घेनात. जर आमकां दुसऱ्याचें पडून गेल्लें आसलें तर आयज आमकां दुसऱ्याचें पडून वेतलें आसलें. दुसऱ्याक आमी आदार करतले आसले. जें कितें आमच्या लागीं आसा तातूंत आमी थोडें तरी दुसऱ्याक दितले आसले. आमची मूठ आमी घट धरची न्हय. आमचें जें कितें आसा तें सगळेंच हांव म्हणना तुमकां लोकांक दियात आनी तुमचे कडेन कांयच दवरूं नाकात अशें न्हय. जशें जाता आनी जसो देव तुका आदार करता त्या प्रमाणेच तुवें दुसऱ्याक आदार करूं येता. जशें तूं दुसऱ्याक दिवशी तशेंच तुका मेवतलें. कारण होच मोग देवान आमचो केलो. मोगाळ भावडांनो, दुनिया जेजून आमचो कितलो मोग केलो. तो ह्या संवसारांत आयलो आनी तो मेलो. पूण तो मरूनच उरलो ना, तो पुनर्जीवन जालो आनी आयज तो स्वर्गीच्या राज्यांत आसा. तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत विनंती करता. कित्याक आमी जरी मेले तरी आमी ताज्या सांगाता जिवंत आसतले आनी सासणाच्या सासणाक आमी ताज्या सांगाता राज करतले. मोगाळ भावडांनो, तुमकां कितलें दूख आसा आनी कितले त्रास आसा हें कोण मनीस समजूंक शकचो ना. हें फकत देवूच समजूंक शकता. आनी देवूच भावार्थ्यां कडेन उलोवंक शकता आनी भावार्थ्या वरवीं तुमकां आदार मेळूंक शकता. तरी पूण खंयच्याच मनशाचेर विस्वास तुमी दवरूं नाका. मनशाचो आदार हो कित्याकूच उपकार ना. आमचें जिवीत आनी मरण जशें देवाच्या हातांत आसा तशें ह्या संवसारांतलें सगळें आमचें जिवीत, आमचें काम, आमचीं चिंतनां, आमच्यो येवजण्यो, आमकां जे आशिर्वाद मेळचे आसात ते सगळे देवाच्याच हातांत आसा. देवूच आमकां आदार करूंक शकता. मनशा कडल्यान आमकां आदार मेळटा, पूण मनीस रोखडोच उलोवन दाखयता. पूण देव आमकां जो आदार करता तो उलोवन दाखयना. तो सदांच मोगान आनी सोंसणीकायेन आमकां पळयत आसा. आमची गरज देवूच सारकी भागोवंक शकता. मोगाळ भावडांनो, धर्मदुतांचो इतिहास 15वा आविसोर आनी 28वी ओळ. कित्याक गरजे भायर आनी कसलेंय वजन तुमचेर घालिना जावं पवित्र आत्म्यान आमी ह्योच वस्तू तुमकां फर्मावंक थारायल्या. जेरुसलेच्या सोबेच्या सांगातान जें वजें तें वांटून घेवचें आसलें त्या संबंदीचें हें उतर जावन आसा. कोणेन
अशें म्हटलेलें आसा की कोणेन कोणाचो भार वांटून घेवंक ना. कांय भार आयज अशे आसात की ते आमचे आमीच वांटून घेवंक जाय. एकदां अशें घडलें. एक वस्तुरी बरोच भार आपणाचेर घेवन वेताली. ती बसीन चडली आनी ताणें आपणा कडेन आसलेलें वजें आपणाचे मांडयेर दवरलें. दुसऱ्यान तिका म्हणलें, वस्तुरे, हें वजें तूं सकला दवर, कारण गाडी तुका आनी तुज्या वज्याकूय घेवन व्हरतली. खरेंच मोगाळ भावंडांनो, आयज आमचे वयलें वजें आमी दुसऱ्याचेर दवरल्या बगर तें ल्हव जावचें ना. पूण आमचें वजें घेतलो कोण? खंयचो भावार्थी घेवंक शकता? आमचे तकलेचेर जायतीं वजीं आसात, पूण तीं आमीच जर आमचेच कडेन दवरलीं तर तीं ल्हव जावचीं ना. तर आमचो भार घेणारो, आमचें वजें घेणारो एकलोच आसा आनी तो जावन आसा दोनी जेजू ख्रिस्त. कारण दोनी जेजू क्रिस्तान आमच्या पसत ह्या संवसारांत येवन आमचो भार आपणाचेर घेतलो. आयज ताणें आमकां स्वतंत्र केलें. आमचो भार कसलो आसलो? खंयचें वजें आमचे कडेन आसलें? मोगाळ भावंडांनो, जीं वजीं आमचे कडेन आसात तीं आमच्यांनी दुसऱ्यांक दिवं येता. पूण पातकाचें वजें जें आमचेर आसा तें आमी कोणाच कडेन दिवंक शकना. कारण हो भार आमीच काडूंक जाय. जें पातक आमी केलां त्या पातकाचें फारीकपण आमीच दिवचें पडटलें. आमच्या पातकाचें फारीकपण दुसरो दिवंक शकचो ना. आमच्या पातकांचो भार आमी दुसऱ्याचेर घालूंक शकचे ना. देव मोगाळ, काकुतवण, दयाळ. मोगाळ भावंडांनो, आमी जावन आसात देवाचीं भुरगीं. देवाचीं भुरगीं पवित्र आत्म्याचीं फळां दुसऱ्याक दिवंक शकतात, कारण तांकां देवानूच हीं फळां फावो केल्लीं आसात. आयज देवान दिल्ले सगळे कायदे आमी पाळ्ळे तर आमी प्रमाणीक जावंक शकनात. पूण पवित्र आत्म्याचीं जर फळां आमच्या लागीं आसात आनी आमी तीं दुसऱ्याक दितात तरूच आमी प्रमाणीक जावं येता. मोगाळ भावंडांनो, फाटल्या कार्यावळीन आमी पळयलें की पवित्र आत्म्याचीं फळां खंयचीं तीं. आनी सुरवातेकूय हांवें सांगलेलें आसा की हीं पवित्र आत्म्याचीं फळां खंयचीं जावन आसात आनी खंयचें पवित्र आत्म्याचें फळ आमी दुसऱ्याक दिवचें आनी खंयचें आमचे कडेन दवरचें हें म्हत्वाचें जावन आसा. खरेंच आमी दुसऱ्याक मोग दिवंक जाय, दुसऱ्याक शांती दिवंक जाय, दुसऱ्याक आमी समाधान करूंक जाय, सोंसणीकायेन आमी रावूंक जाय. हीं तर फळां खूब म्हत्वाचीं जावन आसात. मोगाळ भावंडांनो, आयज भावार्थ्याचें जिवीत जर पळयलें तर कंटाळो येता. सगळे भावार्थी झगडत आसात. तांकां पवित्र आत्म्याचें तर पळोवन वचोंकूच ना आनी पवित्र आत्म्याच्या फळां संबंदी ते कितें पळयतले? दुसऱ्याक आदार करचे सुवातेर ते आपणाच्या पोटाचें पळयतात. फकत हांव आनी म्हजो घोराबो इतलेंच तांकां पडून गेल्लें आसात. सोबेन आसलेल्या पयशां पासत ते झगडटात. दुडू आयज मोगाळ भावंडांनो, दुडू म्हणजे सगळेंच न्हय, पयशे म्हणजे सगळेंच न्हय. आयज तुका आनी म्हाका मोग जाय. हो मोग खंयच्यान येतलो? झगडीं करून? ना, देवाचे काकुतेन तो आमकां मेळूंक शकता. देवान जसो आयज आमचो मोग केलो तसोच आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. हेंच तर पयलें आमचें काम जावन आसा. मेतिवाचें शुभ वर्तमान 11 आविसोर आनी 28 वळीन अशें बरयल्लें आसा. सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी व्हड भार घेवन आसात, तीं म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. आयज दुनिया जेजू क्रिस्ता बगर कोणाच्यान आमकां समाधान करूंक जावचें ना. आमचो भार कोणाच्यान घेवंक जावचें ना. आयज फकत दोनी जेजू क्रिस्तूच आमचो भार घेवंक शकता. जावं पातकांचो, जावं संवसारांतल्या बाकीच्या गजालींचो. आयज आमचें सगलें जिवीत आमी ताज्या हातांत घालूंक जाय. मोगाळ भावंडांनो, जरी तुमी आजुनूय दोनया जेजू क्रिस्ताक आपणाचो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक ना, तर आयज ताका तुमी आपणाचो सोडवणदार म्हूण मानून घेयात. तरूच तुमकां ही पवित्र आत्म्याचीं फळां फावो जातलीं. तुमचें जिवीत
शांतेचें समाधानाचें जावंक पावतलें. तर मोगा बाबडनो, हांव जाणा तुमच्या मनान जायतीं चिंतनां आसतलीं. काळीज तुमचें दुखी आसतलें. भियेनाकात. आयज तुमची सगली मागणी म्हाका तुमी बरोवन धाडात. हांव तुमच्या पासत मागणें करूंक पळयतां. तर इश्टानो, वेळ पावलेलो आसा. ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.